तिरुपती बँक आशिल्ली तेची तुमी एनओसी कॅन्सल केली तरी आसता तेंचो एक ब्रँच म्हापशा चालू आशिल्ली बिचोले ना कितें आसा आनी ट्रेड लायसन्स कॅन्सल केला आणि एनओसी अप्लाय केला आमकां पयलीं तांचे कांयच इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें आनी ते डीई बी नाशिल्लें आनी त्या अनुसार मागीर आमी ताका नोटीस काडले लायसन्स तांचे रिवोक केले सो तांणी आतां बरेचशे कॉम्प्लायन्सीस केल्ले आसात आनी आमच्या आरसीएसा कडल्यान अजून जी कांय म्हायती जाय ती मागितली तांचे कडल्यान आनीक नंतर ते लायसन्स घेवपाचें ना घेवपाचें ते डिसिजन घेतलें. सर बँक लायसन्स करपाक शकता अजून चालू आहा ती कशें आसता लक्षांत घ्या आमी लायसन्स जरी रिवोक केलें तरी आसतना टोटल सगळो प्रोसिजर एकदम ओवरनायट बंद जावंक शकना कारण तातूंत जनरल पब्लीक इनवॉल्वमेंट आसता तांचे सेविंग्स आहा पयशे आसा सो वी नेवर वॉन्टेड टू क्रिएट अ पॅनिकी सिच्युएशन. What we wanted to assess the financial status of the bank. कळ्ळें ना आनी ते असेसमेंट चालू आसा आय थिंक व्हेरी शॉर्टली वील कम आउट. ट्रेड लायसन्स ते बिचोले हेंच्यांनी कॅन्सल केलो ट्रेड लायसन्स कॅन्सल केले आसतना ते शॉप कशें चालू बँक ट्रेड लायसन्स कॅन्सल केलो ना ते खंयचे बिचोले ब्रांच ट्रेड See. लायसन्स तेंच्यानी नोटीस मारलेली कोणी मारला म्युन्सिपालिटी पळय लक्षात घ्या हो विशय म्युन्सिपालिटी भितर आनी तांचे भितर आतां ते ट्रेड लायसन्स केन्ना रिन्यू केले रिन्यू करपाचे वगैरे वगैरे कांय पळोवपाक जाय तातूंत हांव वचूंक शकना न्ही. आमचें हें कशें आसा की फायनान्शियल पोजिशन स्टेटस ऑफ द बँक तो पळोवपाचो आनी आमचे गोंयच्या लोकांक ज्यांचे सेविंग्स आसा डिपॉझीट आसा तांकां रिलीफ दिवपाचें. आतां ट्रेड लायसन्स संबंदी कशें आसता पळय तांचे 10 शॉप्स आसात प्रिमायसीस 10 कडेन तांचे 10 पंचायतींनी 10 म्युन्सिपालिटींनी ट्रेड लायसन्स उरले आसा तो विशय वेगळो तो तांचे वेगळी विचारपाचो आमी नोट करून पळयतात कितें हें जालां ओके तो मेरेन ती चलपाक शकता कितें म्हटलें तो मेरेन ती बँक चलोवंक शकता तशी लोकांचे पयशे सेफ आसतले ट्रेड लायसन्स अशें दिसता पळोवया तरी आसतना जस्ट वेट फॉर फ्यू डेज. तुम्ही लक्ष घालतले हय. The voice for coin.